बापा छे एनी बुदा छे एनी पवित्र आत्मा छे नवी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो बाळक जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो आमचो स्वामी आणि मेस्त्री जावन आसच्या जेजू न्हू आम्ही समेस्तांनी तासो पाटलाव करूंक जाय म्हण आमकां हर एक ल्याका पयलां तासो पाटलाव करचो म्हळ्यार ताणें जें कितें आमकां शिकयलां त्या प्रमाणें चलचें आनी ताचे परिंच बापाचें दयाळेचें काकुळतेचें मुखामळ आमी जावचें आनी हें आपोवणें आमकां समेस्तांक मेळ्ळां आसता आमच्या दिसपडत्या जिवितांत जेजू परीन दयाळेचीं आमी जावचे बदलाक सबार फावटी आमी मस्त जजमेंटल जाले हांव सांग पुरो वा हेरांची जर्ती करूंक चड मुखार सरले हांव सांग पुरो आनी ह्या संदर्भाचें दूख आमी दर्या एमिसाचें बलिदान भेटोवचे फुडें आमी चड आनी चड हेरांचेर बोट जगचें वा हेरांची जर्ती करचें सोडूंक तसो आदार आनी कृपा ह्या वेळा मागया खालत्या काळसान सांगत आमी म्हणया हांव बातकी सरपदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्यां विसरून सांगता मनान चिंतून तणाव विसारून वायूच्या धोरणांनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या बसोल भुरग्यांक सदां सांगपाक मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करप म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवितांक पावो देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजांत तुजी सेवा करून तुजें भक्षणें सोडूंक आमकां फव कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्रत्मेच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सस्नाच्या सस्ना सांग पावलो तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वसाप भोवमोगाच्या पुता तूं ल्हानप्रायेसो म्हूण लेखून कोणूच तुजी बेपरवा करिना जावं तुज्या उतरांनी आनी बऱ्या गुणांनी माया मोगान विश्वासान आनी नितळ जिणेन भावार्थाक एक देख जा हांव येता पोर्यान पवित्र पुस्तक परगट वाचच्यान प्रसंग करच्यान आनी शिकोवन दिवच्यान तुजो वेळ करसी मालगाड्यांनी एक जावन तुजेर आपले हात दवरल्या वेळी प्रवाद उतरास सरी तुका लाभल्या अत्मीक देण्यांनी अलक्षा करिनाका ह्या संगतेचो आटाव कर आनी तुज्या जिवनान त्यो कार्यरुपाक हाड तवळ तुजी प्रगती सोमेस्तांक कळीत जातली सदांच तिरासान सांबाळ तुजेर आनी तुजे शिकोवणेचेर सत्रायेन दोळो दवर तशें केल्ल्या वरवीं तुकाच आनी तुजी शिकोवन आयकतल्यांक तूं बचाव करूंक पावतलय देवाचे उतारये स्पोराची कृत्या श्रेष्ठ आणि
सर्वे स्पर तुमचे सवे आसो सामा तेव्हा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. मुखार सलत वेता जेजून सुका खटियार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळे ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबान सुका घर आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसां सवें पंक्तीर बसले. हे फरीजवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसां लागीं म्हणले तुमचो मेस्त्री सुका घरा आनी पातक्या संगता खाता जेवता कित्याक. जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वचा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंतांक न्हय. देवाचें उतर हे वकली तुका क्रिस्ता. बाळू जेजू थे म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक वर्द मेळोन एक दोन वर्सांनी आमकां आयकूंक मेळचें एक सवाल. तुमी कित्याक पाद्र्याक जाल्यात? तुमी कित्याक याजक जाल्यात? ते याजकस कित्याक जाल्यात? अशें हे जायत्या पाद्रेबांक आयकूंक मेळटा. ती वट जावन दोन तीन वर्सांनी आयकूंक मेळटा. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांनी याजक वस्सो दिसता. जावंक पुरो कोयरांत, जावंक पुरो शर्मा दिताना, जावंक पुरो वाड्यांत आनी खंय सर जाल्यारय पाद्रेब दिसता. आनी तो इतलो चुरूक इतल्या सर्व संगतींनी खंयचें काम दिल्यार बरें तन करता पळयत आसतना सवाल येता, तुमी कित्याक पाद्रेब जाल्यात? दुसरें ऑप्शन नातलें गे, दुसरें गे तेंय जब येता आसलें, इतलें बरें तालेंत आसात कित्याक याजक जाल्यात? आनी हाका जाप एक एक याजक एक एक रितीन दिवंक पुरो. कित्याक देवा पणेंच विसलें याजके जिविताक वा दुसरें कितें करूंक ना कित्याक म्हणल्यार सवालाक वेगवेगळे जापी दिवंक पुरो. कित्याक हर एकल्याचें आपोवणें तें विभिन्न आनी ताची देवाची मांडवळ विचित्र. आयचे दिसा मातेवाच्या आपोवणे विशीं आमी आयकलें. कोण मातेव? मातेव म्हळ्यार कोण? आपोस्तल. आपोस्तल जावच्या पयलीं कितें जावन आसलो तो?
टॅक्स कलेक्टर म्हळ्यार सूक वसुली करचो, टॅक्स ऑफिसर म्हणयात, ल्हान काम न्ही. आनी ती कोणा सांगता, कोणा खातीर काम करतलो? रोमाच्या गोवर्मेंटा खातीर काम करतलो, रोमाच्या सरकारा खातीर जो देव जावन काम करतलो. म्हळ्यार मातेव कांय ल्हान मनीस म्हूण चिंतचे न्ही. मातेव एक सरकारी नोकर जावन आसुल्लो आनी ती सूक वसुली करचें काम, आनी सूक वसुली करचें वा सरकारी काम म्हणटा आसतना थंयसर इल्लेशे पयशे चड येत कामांक अवकाश आसा. म्हळ्यार सकट करतात म्हणचे न्ही, अवकाश जायते मेळटात. आनी ह्या सरकारी कामांत आसल्या मातेवाक जेजून आपोवच्या पयलें येदोळूच जेजू सांगता कितले जाण आपोस्तल आसले, कितले जाण शिस्ताक ताचे सांगता आसले, कितले जाण? सोग जाण, सोग जाण येदोळूच आसले. कोण पुरा? पेद्रू, आंद्रे, जाकोब आनी जुवांव. ते कितें जावन आसले? ते मासली पाकपी, तांकां सडीत कांय शिकप नासलें, आनी विशेश कितें तांचे लागीं देणी आसली वा ना आमकां कळीत ना, पूण पाकपी जावन आसले, सडीत कांय शिकोवण ना, शिकप नासलें जावंक पुरो. असल्या चार जावना मदें हो एकलो सरकारी नोकर सरकारांत सरकाराच्या सरकार सांगता रोमाच्या सरकारा पासून काम करचो, सुखागार थंयसर येता. पळया जेजू ह्या मातेवाक विंचता. मातेवाक विंचता आसतना जेजून कितें ताच्या लागीं लंब संभाशण केलें गे. आमचें आतां फादर रायन आसा, रायन तो वोकेशन प्रमोशन करता, म्हळ्यार तांच्या कुटुंबाक येता, कुटुंबांत आवय बापायक मेळटा, भुरग्यां लागीं उलयता. आनी कितें तांचें फॅमिली बॅकग्रावंड कितें, कुटुंबाचें जिवीत कशें आसा, कुटुंब कशें आसा, हें सगळें समजून मागीर तो भुरगो जायत म्हण जाल्यार मात्र त्या भुरग्याक ह्या जग सांगा पर हाडटा. पूण हांगासर जेसून कांय तशें केलें की ताचो बापय कोण, आवय कोण, तीं कितें करतात, तीं समाज गे, तांचें घर समाज आसा गे, हें कांय जेसून विचारलें गे? कांय विचारूं ना. जेजून एकच उतार सांगले, ये म्हज्या फाटल्या. हे तिनच शब्द, हे तिनच शब्द मातेवाक कित्याक एक वर्त दिर्वे मेळ्ळे बरी जालें. तेंचो उतार आनी कोणाक सांगीत आसलें, भौशा कोण येवचें नातले कोण ना, पूण मातेवाक हें उतर ताच्या जिवितांत एक टर्निंग पॉयंट म्हणयात. कित्या खातीर, कित्या खातीर हें जेजूचें एक उतर, एकच उतर, ये म्हज्या फाटल्यान, ये आनी म्हजो फाटलो कर, हें धाकटें इतलेंच ल्हान उतर मातेवाक ताचें काम सोडलो. एक सरकारी नोकर जावन आसलो, इतलें ताणें जोडी येत आसलें, इतलें बरें ताचें काम आसलें जाल्यार तें सोडून त्याच घडये जेजूच्या फाटल्यान वचचें जाल्यार कितें कारण? दुसरें ऑप्शन आसलें ताका, पूण कितें कारण? हांगासर बळादी कारण आसा मोगाच्या भाव आनी भयणी. एका मनशाक ताच्या जिवितांत भोव गरजेचें कितें गे म्हळ्यार जावंक पुरो हेर संगती जाय, जावंक पुरो बरें काम, बरें रावंक जागो, बरें जिवीत, हें सगळें आसून एका कुटुंबांत त्या मनशाक तिरस्कार मेळटा जाल्यार, एका मनशाक त्या समाजांत मर्यादा दिनात जाल्यार त्या मनशाक जिवंक बारीक कश्ट. कितलोय व्हडलो मनीस जावं दी, गल्फांत काम केल्लो जावं दी, आनी कितें काम केलो जावं दी, जायते पयशे आसा जावं दी, पुरा ताची रिटायरमेंट जावन घरा भोंवता आसतना घरांत ताका कितलो मान मेळटा म्हणलें सवाल. जर ताका त्या घरांत मान मेळना, तिरस्कार मेळटा, हर एक उतराक ताका अणकणी मेळटा जाल्यार तो मनीस नीज जावन शांतीन थंयसर जिवंक साथ दिना ताचें. आनी असले एका संदर्भान आसलो मातेव. कितें ताच्या जिवितांत प्रॉब्लम कितें? तो एक जुदेव जावन आसुल्लो आनी सुखागार. सगळी समाज, जुदेव समाज, टेंपल आनी नियमशास्त्र ताचे विरोध आसले म्हणयात. कित्याक? पयल्यान पयलें टेंपल सादू सेवाच्या हातांत आसलें, टेंपल जेरुजलेम टेंपल. आनी ह्या टेंपला भितर कोणे वशेत, कोणे वसोंक नजो, हें ते डिसायड करताले. आनी टेंपलांत कोणे वसोंक नजो त्या पट्टेंत पातकी आसले, सुखागार आसले, आनी हेर कोडकार आनी कितें पातकी हे पुरा ताणी टेंपला भितर वचोंक ना. म्हळ्यार हो कितलोय व्हडलो नोकर जावंक पुरो सरकाराचो, पूण हाका टेंपलांत सुदेवाच्या टेंपलांत भितर रेग ना. देखून टेंपलस ताका विरोध आसले म्हणयात. दुसऱ्यान नियमशास्त्र, नियमशास्त्र सयत सुखागारांक सांगात दिनातलें वा सुखागारांक मानून घेनातलें.
कित्याक न्ही आमच्या स्त्रियेका सुखा घराक शिरां पडलेलो म्हणटाले. आनी ताच्यागी सडीत एकजू देव जावन रोमांकरांक सुख वसुली करचें म्हळ्यार कंडी जावन कोणीय ताका मर्याद दिनातले आनी नियम शास्त्राका बिलकूल ओपन घेनातलें. आनी तिसऱ्यान सगळें सुदेव राष्ट्र ताका कांटाळतलें. कित्याक आमचो मनीस जावन तो रोमांकरांक बसोत काम करता. आतां पळय देशद्रोहाचे देशद्रोही आनी देशप्रेमी कोण म्हणून जायते डिबेट चलता. आतां एकलो हांगा रावन पाकिस्ताना खातीर सुख वसुली करता जाल्यार आमी कितें करता? आमकां जायना तें पळोवंक जायना. वा इंडियांत रावन पाकिस्तानाक वा खंयच्याय दुसऱ्या राष्ट्रांक चड पुगार उलयता जाल्यार आमकां आयकूंक जायना. कित्याक तो आमच्या विरोध आसा म्हूण आमकां भोगता. त्याच प्रमाणे हो एक जुदेव जावन आसून रोमांकरा पासून जुदेव जावनच सुख वसुली करचें पळयता आसतना सगळें जुदेव राष्ट्र ताचे विरोध आसलें. आनी एका जुदेवाक मोगाच्या भावा आनी भयणी एका जुदेवाक ताची आयडेंटिटी म्हळ्यार एक टेंपल, एक नियमशास्त्र आनी ताचो देश. हे तीन संगती जुदेवाक जुदेवाक भोव लक्षिल्लो आनी मोगाच्यो ह्यो तीन संगती ताचे जावन काडल्यार तो बिलकूल एक जुदेव जावन जुदेवस न्हय म्हणटात. आनी असले एक असल्या संदर्भार तो आसतना एक ताळो ताका आयकता, ये म्हजो फाटलावकर. हो ताळो नियमशास्त्र असो न्हय, हो ताळो टेंपलाचो न्हय, हो ताळो ताच्या देशाच्या ताच्या मोगाच्या जुदेवांचोय न्हय. हो ताळो जावन आसलो जेजूचो. आनी हो ताळो तो आयकल्लोसो तो थंय जावन उडता आनी जेजू सांगता वेता. कित्याक ताका पयले फावटी ताका बगलें कोणगी म्हाका स्विकार करता, कोणगी म्हाका आपयता, कोणगी ताच्या संगात रावंक तो म्हाका स्विकार करता. आनी ताच्या उपरांत जेजून कितें केलें? जेजू ताच्या संगात रावलो आनी ताच्या संगात जेवलो. कोण संगात जेवतात? दुस्मान सांगात जेवनात, वा कोणी वळख नातले सांगात जेवनात. सांगात जेवचेल्या हॉटेलांत मात्र वळख नातले सांगात जेवतात. पूण एकामेकां सांगात बसोवन, एकामेकां उलोवन, एकामेकां गजाली काण सांगात जेवण कोणाचें? कुटमांतरांचें. जेजून ताका आपणाच्या कुटुंबाचो म्हण घेतलो, आपणाच्या कुटुंबाचो सांदो म्हण घेतलो. आनी त्या देखून ताका बगलें, वय म्हाका एक स्विकार करचो मनीस आसा, म्हजे सांगात आसचो एक मनीस आसा. देखून तो जेजू फाटल्यान गेलो. कित्याक थंयसर ताका मर्याद आसली, थंयसर ताका ताका स्विकार केल्लें, ताका बगलें. आनी अशें मातयेव जेजूच्या फाटल्यान वेता. पूण बाकीचे जुदेव हें पळयन सवाल करता जेजू, तूं कित्याक ह्या सुखाघरा सांगात वेता? सगळें नियमशास्त्र ताचे विरोध आसा, सगळें जुदेव राष्ट्र ताका देशद्रोही म्हणटा, सगळें टेंपल्स ताका भितर रीग दिना. तूं एक जुदेव जावन आसलें मनशाक कित्याक तूं सांगाता घेताय? आनी जेजू म्हणटा, हांव येयलां पातक्यांक सोदून, हांव येयलां आस्कत्यांक सोदून, हांव येयलां तुमी कोणें भायर घाला पळय तांकां सोदून. भाग्यवंतां बसोत न्ही, नितिवंतां बसोत न्ही. आनी त्या देखून मातयेव ताचो वांशेल बरयत आसतना जेजू मनीस जाल्लो, मनीस जाल्लो तो मिस्तेर भोव विशेश रितीन आमकां सांगता. जेजूक नवो मोयजे म्हूण सांगता. कित्याक ताणें ह्या समाजीक येवन, जुदेवांच्या समाजीक येवन मनशांक आसा तशें स्विकार केलें. कोणाकच ताच्या दयाळेच्या त्या कुरपेच्या त्या परिदेतान भायर दवरूंक ना. बगार हर एकल्याक कोण ताच्या लागीं आयली तांकां ताणें स्विकार केली. आनी असल्या जेजूक मातयेव ताच्या सगळ्या वांजलाच्या पानां पानांनी सोडवणदार नवो मोयजे म्हूण तो पिंत्रायता. आनी मात्र न्ही, तो देव मनीस जाला, आमच्या मदें आसा, तोच इमानवेल म्हणली शिकोवण ताच्या वांजेलांत मातयेव आमकां दिता. देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी हांगासर प्रत्येक जावन जेजू विशांत मातयेवाक सांगूंक आसचें एक विशेस जेजूचो गूण कितें म्हळ्यार तो दयाळ्याचें प्रतिरूप, बापाच्या दयाळ्याचें काकुळतेचें प्रतिरूप जावन आसा जेजू. देव म्हळ्यार कितें म्हणून, देव म्हळ्यार कोण म्हणून आमकां भोवशा विचारलें जाल्यार आमच्यान सांगूंक जायना, बारीक कश्ट आसा. कित्याक देव मनीस न्हय, देव आमचे बरें कूड आसचो न्हय. जेजू देव मनीस जालो वय, पूण देव म्हणटा आसतना ती कूड न्हय, तो आत्मा, परमात्मा म्हणटा आमी कन्नडान, परम आत्मा. आनी त्या परम आत्म्याक ह्या संवसारांत आमी कशें पळयता? जेजूच्या दयाळ्याच्या मुखामळांत आमी पळयता. जेजू हर एकल्या थंय दयाळे दाखयत गेलो, काकुळत दाखयत गेलो. आनी ह्या काकुळतींत दयाळ्यांत जेजूक वा देवाक आमी पळयता. आनी हें मातयेव ताच्या वांजेलांत परत परत आमकां तें बरोवन सांगता. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी मातयेवान जेजू थंय पळयल्लो विशेश गुणो ताणें हर एकल्याक सांगाता घेतलें.
आनी थंय देखून माथे तसो शिस्त जालो. आनी हेंच आमच्याय जिविता लागू करचें जाल्यार आमी जेजू परी हर एकल्याक संगात घेवंक एक विशेश उलो आसा. कित्याक जेजू आमकां जेजू विशयान बरोवन प्रवादेनी म्हणलें आसा, विणकूंची वात तो पालवचो ना वा तो केन्नाच बोबाट घालिचो ना वा कोणाकी तिरस्कार करिचो ना, बगर अस्कत्यांक तेंको जावन जेजू रावतलो. आनी आयच्या दिसा आमी हर एकल्यान करचें जाल्यार हेंच, कित्याक आमी तासो फाटलाव करता, आमी तेंपलाचो फाटलाव करिना वा आमी इगर्जेचो फाटलाव करचो न्हय वा विघराचो फाटलाव करचो न्हय वा खंयच्याय देशाच्या मुखेलाचो फाटलाव करचो न्हय. आमी त्याच्या खातीर नांव आमी आसा जेजू खातीर, जेजूचो फाटलाव करचे खातीर, जेजू दयाळ देखून आमी ताच्या दयाळ्याची शिस्त. आनी हें आमी करूंक शकतांव कित्याक आमी तासो फाटलाव करता. केन्ना असल्या दयाळ्याच्या जेजूचो आमी फाटलाव करतांव ते दळा आमी मेळे जावंक तयार आसा, भुकेन रावंक तयार आसा, पिडेस्तांक आपणूंक तयार आसा, पिडेस्तांचे साकरी करूंक तयार आसा, बंदींत आसल्यांक संगातपण दिवंक तयार आसा, दुकांत आसल्यांक बुजवण दिवंक तयार जाता. खंयचेंच आमकां कश्ट म्हूण बगाना, कित्याक ताणें आमकां शिकयलां आनी ताणें आमी तसो फाटलाव करूंक आपयला. असोलो फाटलाव करूंक आमकां जेजू उलो दिता आसतना माते बरी जें कितेंय आमचें थंय उणेंपणां संप्र सोडया आनी जेजू मुखार या, जेजू स्विकार करया, जेजू सांगात आमी समकोवया, तोच आमकां दयाळ्याची व्यक्ती आमकां करतलो. तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी म्हूण मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतो तसलें जांव म्हण मागात. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानान केल्ली, तुज्या मानाक केल्ली भेटोवणी समेज तुमचे सर्वण एक उपकार उपकाराशी कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी सस्मच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकाच्या गुटा वरवीं आजापाचें आजाप ताणें केलें, पातकांतल्या निबरणांतली सोडोवन आमकां हो व्हरतो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्व थंय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता, कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र बाबा करोसुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची सर, तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्मिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकशेन कसमरण सुसूंकवेच्या आदीं ताणें पुंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जाता आसतना कांच घेतली तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कांच नव्या आनी सासणी करारचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबड तसो गट परगतो या तुझा कुसा आनी पुन जीवन पुना भोरी तुवे आमका सोडला सोमिया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सुवडो आनी ही सर्वणाची कालच तुका समर्पीत हांव तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्व वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इस्त खाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आमकार मरे देवाच्या माये सांगाती सांसू जायती सोपती भगवान दमदुता आनी सर्व काले गाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणूच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्यो संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमीन. आमच्या समयानुसार केल्ले मागणे आतां आमी सांगात म्हणून म्हणया आमच्या बापा सर्गिंच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी सर्गार सदा तुजी संवसारांत सांग आमचो दिसपडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंब पोशिता तशें आमची पदकां बघोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्तची येणे परवशनांत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पदकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक पोटांत सांबाळ तूं जी येताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं एकामेकां सोमयाची शांती वांटून घेवया. देवाची शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकुडक. देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकुडक. देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शळी सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती ह्या शळयेचे जेवणाक पयल्यात आमी सगळीं सुभागी
सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूचे मांस निर्गत आम्ही आता घेतला या सर्गींच्या देण्याचो गुण आमच्या आत्म्या तशेंच कुडींत आम्ही बगिसो कर अशें आमचें जिवीत न्हय बघार जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचो हें आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता प्रागच्या बळका जेजूचे नोबेन मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशांचो इश्ट सांगचे येयलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो देवीक वयस म्हळें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हणून बाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळक जेजू लागीं कितें वैयक्तीक रितीन मागूंक जाय कितें गरज आमचें आसा ही गरज ह्या वेळार उसार सांगया आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्याक बाळक जेजूच्या हातांत आमी समर्पण दिवया कुडींत वा मानसीक रितीन कश्ट नासच्या समेस्तांक बाळक जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया प्रार्थुया हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर्व पदवी ज्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कलोलो आसता तुका फाटी नमातल्या स्मेस्तांक तो हें आयक आनी तुज्या बेसवांनी बर आमेन आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी देव सोपोव तुमने चलो नमान मरी कृपेन बरयले सम तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू आनी देव सोपोत मनीस जालो नमान मरी कृपेन बरयले सम तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू आनी देव सोपोत मनीस जालो नमान मरी कृपेन बरयले सिम तुजे संगता स्त्री आमी तर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर वेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें जेजू बाळकाक मागणें ह्या अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळसांचेर एकाकूळ तुजे दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागता तुजें इतलें बिरमोवतेन बरोवलें मोबाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर्व कस्त आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बसवण आमकां धाड
बापा आणि पवित्रात्म्या संगता आम्ही तुका वरणोच्या सदा सर्वदा आमेन. बाळूक जेजू कर गांधीवन आम्ही संगता म्हणया. हे भोव उदार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आम्ही सरपडता. तुवें आमकां देखले देवडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुजे काकूल ते आमी वर्णयतल्या. तूं जावन आसा आमचो देव, बसणार आनी सांबाळणार. सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या इमारिफात तुजी सब लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दित आनी तुजी कळनांतली देवीक म्हाजो सोडून दित. सबस्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. सामा देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू फुडें वेतना दोग कुर्डे ताच्या फाटल्यान दावीदाच्या पुता आमची काकूळ कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशें आयले. तबळ जेजून तांच्या लागीं विचारलें, हें करूं म्हाका समर्थी आसा म्हूण तुमी सतमंतात? तांणी जाप दिली, वय साहिबा. तबळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या बाबर्ता प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. देवाचें उतार हें वाकणें तुका क्रिस्ता. मोगाचें नांव आमचे हात आमी जोडया, दोळे आमचे तांपया. तुज्या बाबर्ता प्रमाणे तूं बरो जालाय, तूं बरी जालाय म्हणल्यार विश्वासाच्या उतरां संगता गूण केल्लो तसो जेजू हांगासर आमच्या मोदें आसा. आमच्या काळजांनी तो आसा, आमच्या संगता तो आसा. नाना तरांच्या पिडेंनी कश्टांच्या भाव भयणीक ताणें आपोवन गूण केलें. कसली पिडा तुमकां आसा, जावं पुरो तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या सद्यांक कोणाक पिडा आसा? दक्तेरांनी सबार पवटी हात सोडला, जावं पुरो ह्या पिडेंत न्हू कितेंच करूंक जायना, आमच्यान जायना म्हूण सांगलां, जावं पुरो वा मागण्याची मात्र मागण्यांत मात्र तुमी गूण जातात म्हूण सांगलां, जावं पुरो. त्या दक्तेराचो विश्वास पळया. पिडेंत कश्टांच्या ह्या आमच्या भाव भयणीक जेजूच्या कश्टां मरणां जिवनपणांत भागीदार जावची कृपा दी म्हण आमी मागया. हांगासर आसच्या सर्व पिडेस्त भाव भयणीक देवाची कनवळाय लाभोवन दी आनी बरी भलायकी पाटी मेळोवन दी म्हण मागया. पापा आमचे मागणे आय. पिडे शिडेंत आसतना, कश्टांत आसतना, निराशेंत पडनासतना सदांच तुजेर पातयेवन जिवंक आदार दी म्हण मागया. आमच्या शेजारा आमच्या कुटुंबांत पिरगस कुटुंबांत आसच्या सर्व अस्वस्थ जाल्ल्या भाव भयणीची पिडा गूण जावं दी म्हण ह्या वेळा मागया. कॅन्सराक वळख जाल्ल्या भाव भयणी पासत ह्या वेळा आमी मागया. ल्हान ल्हान भुरगीं विविध पिडे वरवीं कश्टोन आसात, त्या भुरग्यांक बरी भलायके पाटी मेळशी आमी मागया. जायती आमची भाव भयणी आस्पत्र्यांनी वर्सां वर्सां घडल्यान पिडे निमती आसात. प्रत्येक सावन कॅन्सर आनी हेर मारेकार पिडे निमती त्या आमच्या भाव भयणीक ते कश्ट सोसूंक धैर तशेंच तिरासन लाभां ती म्हण मागया. मागीर आमी पिडेस्तांक जतनाय दिवच्या सर्व दक्तेरां बसोवतो, नर्सां बसोवतो. तांणी सदांनी तांचो वावर करता आसतना तिरासणेन करूंक मगान करूंक तांकां आदार दी म्हण मागया. बापा आमचे मागणे आय. सगळीं आमी सांगता आमच्या गरजां पासून मागून मागी आनी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव तुजी खुशी सरकार सदा तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमचे अस्कत कयो सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. ह्या आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पासत आमी खालतेपण ह्या वेळा मागता. जी कोण हांगा आसात आनी जी कोण हांगासर नात, आमच्या कुटुंबांनी आसात, घरांनी आसात, आस्पत्रेनी आसात, त्या सर्व भाव भयणी पासत आमी ह्या वेळा मागता. सोसनिकायेन तीर आनी बरवशान घट जाल्या उपरांत तांकां तुज्या आशिर्वादान बर सर्व रितीची कुडीची आस्कत काय तांच्या दोन काण सोड, कुडीक घटाय दी, आत्म्याक तिरासान दी, कथी दुखींनी सोसणेकाय भलायकेचें देणें तांकां दी. हे परी आमची भाव भयणी एकवटान परतून येवन संतोशान तुका थंय हरसून दित. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बाळूजीचे आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजो क्रिस्त, तुमचे सभे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं.
जो बापा आणि पवित्र आत्म्यासमयांची येता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. Wali kulpesu, wingin tu chasdam.